आयज 5 वर्सां जाता तो बॉम्बेचो रिशब जालो ह्या मनशान नावेच्या गांवांत येवना बरोबर त्याचे पाड आनी ताड नावेचे ताराची तो जल्मलो आनी ह्या मनशान जावन गोंयचे कोवीड सभेत मुंबईचे कोवीड सभेत आख्या भारताचे कोवीड सभेत आनी भारताच्या देशांत आनी गोंयचे देशांत जायते बरें काम केलें तर असल्या वीर मनशा बसत ना वाखाणले आनी असलेच मनीस सुटके झुजारी कशे जावं उच्च पदां जावं आमचे राज्यांतूय बी सुटका हाडून लंडनिया दोन असले मनीस सुचयताय काळा काळा आनी ह्याय फुडें हो आमचो नावेलचो गांव अदीक सुरक्षीत जातलो आनी एके भशेन असलेच जायते कडेन लिडर आहात आसता तर लिडर उत्पन्न जावन आनी नावेलचे एकमत सोडून बरेपण सोडून असलोच लिडर जावं धर्मी पदार जावं समाजी पदार जावं राजकीय पदार राजकारभार म्हणून ह्या हांगासर जमा जाल्ल्या सगळ्या भाव भयणांचे तुजो आशिर्वाद घाल उडास करून ह्या फाटल्यान प्रेशसाचो हांगासर जमा जालो तो ताका त्या भावा भयणांचेरूय तुजो आशिर्वाद घालून आनी हो जागो ताचो जितले फावटी चित्र आमी पळयता ताचेर चित्र पळोवन आमी ताचे सारके जावन वावरून आमकां आदार जाय आमचे पासून तुमचे सवे आसूं जाग्याचेर आनी चित्राचेर आपलो आशिर्वाद घालून Long live. God bless you all. आज 4 तारीख जावन आसा डिसेंबराची आनी आमी हांगा ग्रुप ऑफ फ्यू नावेलकार्स आमी एक प्लीड केलें पादिगाराक जो आमचो पादिगार आसा गाब्रियल कुतिनो काल केम विथ अ इनिशिएटिव्ह दॅट वी शूड रिस्पेक्ट पे होमेज and our due respect to Veteranian Cardinal Gracious. नावेली जेन्ना जंक्शना कडेन येतात आमचे गोष्टीच्या मुखार सगळ्यांनी पळयलां आसतलें दिस पिक्चर दिस सायड इज Veteranian Cardinal Gracious and that side is Louis Francisco. आता हे आमचे स्पिरिच्युअल धार्मिक गुरू आयज 75 years जातात. Veteranian Gracious कार्डिनल जो आशिल्लो तेका अपॉइंट केल्लो आर्च बिशप म्हणून बॉम्बे आणि आयज 75 years कंप्लीट जातात. We wanted to pay homage to him for his service, for his compassion and faith. आता पादिगार सांगून गेला पण त्याच्या पटून म्हाका सांगू जाय हांव वालेरियन आस्तोलो गांवचो दामापूरचो पूण पयले दामापूर ऑल्सो वॉज अ पार्ट ऑफ नावेली. सो विथ ऑल रिस्पेक्ट टू फादर गेब्रियल एंड ऑल वर प्रेझेंट हियर सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच बाब कानेरो who came with this initiative. Thank you. कार्नेरो देवबावकर म्हणटा त्याने आयज ह्या दोन आयज रेफरल कार्डिनल ग्रेशियस हेजो उगडास केला आनी हांव सांगोसो दिता आमच्या थोड्या लिडरांक बारीक जावं मोठे कार्डिनल ग्रेशियस तसो दुसऱ्या सायडीन तो फ्रांसीस लुईस कोम हेंची पिक्चरां गायली वयर मनान गायलें ती हेज पोंदार अंडरपास आहा म्हणजे हो यूज करचो स्कॉलान यूज करचो रोगी हायस्कुलान यूज करचो जाता कॉन्वेंटांनी हे भुरग्यांक लागून यूज करचो कोण रस्त्या वयल्यान वयताय मोटरसायकलान ते डिफरंट चलोन वयता तेणी यूज करचो इवन मिसा
वयतो जाल्यार लायक रोजरी तेणी तो यूज करचो आनी हें बरें काम पडलें आमगे पयलीं लिडरांनी कोण दवरलो तेका आनीक आमगे लिडर फ्रांसीस लुईस गोमेज आनी कार्डिनल ब्रासेसाक मान दिवचो आनी कसलें नाक जालोलें करता न्हू आनी आमगे पंचायत लेवलार आनी स्टेट लेवल लिडर्स आहाय तेणी मातशें कुयदाद घेवचो कित्याक असो मनीस भायल्या आहाय ते सगळे आमकां आनी गोंया मेळनाय कित्याक हे आर वर्ल्ड फेमस नॉट ओनली इंडिया हे आर वर्ल्ड फेमस आज हांगा जमा जावपा कारण म्हणल्यार आमचो गांव धर्मापूर आसूं जो पूण त्या टायमार नावेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आशिल्ली कार्डिनल वॅलेरियन ग्रेशियस हाका मान दिवपाक कित्याक ही जी हो जो प्लेस स्पेशली डेडिकेट केल्लो कार्डिनल वॅलेरियन ग्रेशियस ह्या सायडीन आनी त्या सायडीन आमचो डॉक्टर फ्रांसीस लुईस गोमेज हे महान मनीस नावेलचे आनी तांकां रिस्पेक्ट आनी तांकां रेकॉग्निशन दिवपाक की तांचें जें कंट्रिब्युशन गोंया खातीर आनी आख्ख्या देशा खातीर जगभर जें आशिल्लें ताका रेकॉग्निशन दिवपा खातीर हांगा स्थापीत केल्लें आहा पूण कांय काळ आमी पळयलो आसा की खंय तरी हो रिस्पेक्ट आहा तो मातसो कमी जायत वयता आनी लोकांक ताजो सिग्निफिकन्स उणी जायत रावल्लो आसा सो त्या कारणाक लागून हें करपाक लोकां मदें जागृताय हाडपाक बाब कार्मो कान्नेरो हांणी हो इनिशिएटीव घेवन एक मातशें हें करया हार घालपाक आनी फादर गॅब्रियल कुटिनो हांगा येवन हो हार घातला फक्त लोकांक याद दिवपाक हांचें कॉन्ट्रिब्युशन आनी हांचें सिग्निफिकन्स कार्डिनल वॅलेरियन ग्रेशियस हो काराची जाल्लो 1900 23 ऑक्टोबर 1900 काराची रावल्लो आनी ताजे पेरंट्स गोवन ओरिजन सांगले ते भाशेन धर्मापूरचे आनी तो आर्च बिशप जालो 1950 टील हीज डेथ ऑन 11th of September 1978 सामकें टील हीज डेथ ही वॉज बिशप ऑफ बॉम्बे आनी ताका कार्डिनल म्हण एलिवेट जालो तो 1953 आनी त्या काळा पासून आनी आमचो फर्स्ट गोवन म्हणल्यार आतां त्या टायमार कार्डिनल जावपाक सो इतले व्हडले महान मनीस आमचे मदीं जेन्ना आशिल्ले जाल्यार तांकां रिस्पेक्ट दिवपाक आनी तांची याद करपाक रेकॉग्नायज करपाक आमचो कायदो जावन वयता आनी त्या खातीर आमी मागतात की इवन आमच्या सगळ्या नावेलकारांक की हांकां विसरपा जायना आनी तितलोच मान दिवचो हांगा देव बरें देव बरें करूं सगल्यांक हाजीर जाली आमचे वडील ती सिनियर सिटीजन नावेली गांवची तेंचे हेजेर आमकां एक उमेद येता हो वावर करपाक गांवांत आनी सावियन सायला प्रतिमाबाई उलयला हो एक यादस्तीक एक रिमेंब्रन्स एक कोण दवरलो आहा सो हो आमगे पिळजेक हे नावेली गांवच्या भुरग्यांक आवय बापायनी दाखोवचें हिंगा वचून भुरग्यांक इस्कुला भुरग्यांक देखून खबर ना चडशी हू आर दिस पर्सन लायक हे आजोलेलो स्टायलाचें केलो हेची दुसऱ्या सायडीन फ्रांसीस लुईस गोमेज हे आमी भुरग्यांक हे इतिहास शिकोवपा जाय अस्मिताय आमगे नावेली गांवची भुरग्यांक ते जनरेशनाक कळपाक बाबा हे मनीस कोण आहले आनी वॉट हे हॅव कॉन्ट्रिब्युटेड टू अ विलेज एंड टू द सोसायटी गोवन सोसायटी इतलें एकूण आयज आमी केलां एक उगडास करपाक सो मागता जे गव्हर्मेंट आमगे सरकारी सोदरेर आहा तेणी मातशें हेजी कितें एक मेंटेनन्स करपाक कितें करचें लास्ट टायम आमी आमगे गांवचो एकलो भाव मानू आनीक रिवन तेमी आमी एकठांय जावन सगळे पेंटींग बी केल्ले दोनी सायडीन फेस्ता पयले सारके कोण बी नासले सो भुरग्यांनी आमी एकठांय जावन पयशे काण मातशें पेंट केलां मातशें हेस्ता लोक बी येता भायलो बरें दिसना बुरशी चोरून आमी ते एक दिसा भितर काम काबार केलें सो मागता जे कोण ऑथॉरिटी आमगेले आहा विलेज एडमिनिस्ट्रेशना पासून तेमी कितें कोण एक हिंगा ब्युटिफिकेशन जे पयलीं केलोलें ते लायट बी सगल्यो केले आतां सद्याक त्यो जाता जाल्यार उंचायसून एक फंड्स हे कोन्न ब्युटिफिकेशन परत करचें आनी आमगेली सोबिताय नायलेची सांबाळून दवरया देव बरें करूं